In a surprising turn of events at the office of the excise officer in Pernem, a government two-wheeler bike was discovered parked inside the excise inspector's cabin. This peculiar parking arrangement has raised questions about its legitimacy and sparked curiosity among visitors. अशे प्रत्येक डिपार्टमेंटान जर केले जाल्यार गव्हर्मेंटाचे हांव धन्यवाद म्हणटा. कोणाची गाडी आवडची? गाडी ती कोणी चलयता? म्हणून अशी ऑफिसान हाडून दवरूंक जाय. आतां पावसान जर भिल्ली गाडी अशें भिजत भिजत हाडून तुमी दवरता काय पुसून हाडून दवरता? राय समर मरे मागीर कशें कितें? कोण इजरी ना हांगा. तो एक्सायज कमिशनर खंय आसा? तो एक्सायज कमिशनर तुमकां येना हांगा पळोवपाक? तो कितें करता? ते बसून काम करता, म्हयन्याक पगार घेवप मरे. आतां हांगा पळय इतले आतां प्रकरण इतलें घासता हांगा एक्सायज डिपार्टमेंटान. तुजो हांगा एक्सायज इन्स्पेक्टर हांगा ना, खंय आसा तो? ना न्ही, हांगा तुमी स्टॅम्प तयार, रबर स्टॅम्प तयार करतात मरे, हांगा चालू आसा मरे इतलें. आनी हें प्रकरण जें हांगा कांयच ना न्ही. हांव पळय म्हजे जेंचे हांव सांगूं करता, जें कितें चालू आसा न्ही, हें पेडण्या पेडण्या हातूंतले एक्सायज डिपार्टमेंटान खरोखर तकले वयर गेल्लें आसा. हांगा कोणाक कसलो भयूच ना. तो आयज जो आमचो नारायण गाट बाब जो आसा न्हू, ताका हांव विनंती करता. तुका आमी बरो मनीस जाणा. आयज तूं जर कोणाक सांबाळपाचो प्रयत्न करता, नारायण गाप जो कमिशनर जो आसा, कोणाक सांबाळपाचो प्रयत्न करता, तें चुकीची गोश्ट आसा. कित्याक लागून हे तकले हें उदीक जें आसा न्हू, दोळ्या वयल्यान तकले वयल्यान वयर गेलेलें आसा. हांगा कोणाकूच भंय ना. हांव येयलेलो आसा हांगा मुद्दम आयज पळोवपाक. पळय जाल्यार तो एक्सायज इन्स्पेक्टर हांगा ड्युटीर कोण ना. हांगा कितेंय चलपाक कांयच ना. येदें व्हडलें पेडणे मतदारसंघान जी गोंयची बॉर्डर जी आसा, एक्चुली हांगा स्ट्रिक्टनेस आसपाक जाय. कांयच चलना. हांगा सोरो धरिनात, ते पुलिसूय हांगा धरिना, कांयच धरिना. महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटान आनी कर्नाटकान सोरो घट धरता. गोंयचो पास चालू ना ही अशी आयज चालू आसा. आमी सांगपाची गरज कांयच ना. हांगा हेजेरसून तुमी आज तुमी धडो घेवंक शकता. मकबूल मालगी मनी फॉर हेरल्ड टीव्ही.